प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां शुभेच्छांक एक बरो दीस हांव मागतां. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाची तेसावां आतां वचून सांगता. ह्या तेसावां पासत ह्या बलिदाना वेळा प्रत्येक तरान आमी आज मागया. आज जल्मा दिवस आचरण करतात. आमी रिटा दल्मेदा कावूरू, स्टेला पिंटो शेताडी, जीवन डिसोजा कासिया, लिल्ली रॉड्रिगस मुल्की तांकां मागे जल्मा दिवस आमी मागतांव. देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी आशेतांव. आज काजाराचो दीस संभ्रमतात. वॉल्टर आनी स्मिता फेर्नांडीस वासय 20 आनी 7 वर्सां काजारा जिविताची संपोवन धन्य देवाक अर्गां दितात. जुलियाना आनी ग्लॅडस्टन पिरेरा मँगलोर ह्या काजार जोडाच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वादां आमी मागया. हांगासर अर्गां होगळाप दिवंक आज आमकां सांगलेलें आसा. सभा जाणांनी तांचो मुडास करतांव. धन्य देवाक आमी वाखणटांव. शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोरू, आपोलिन नरीस आनी सेलिन सिक्वेरा पक्षिगेरे, वियोना डिसोजा मोरोलू, लिडविन डिसोजा मुंबई, जॉन आनी हेलेन वेगस मुक्का जेजूच्या पवित्र काळजाक मान करून अर्गां दिता. मेल्विन फेर्नांडीस पेरमुदे, रीन पाटी मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. विन्सेंट सिक्वेरा कुवेट, बऱ्या भलायकी लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता. आल्फ्रेड डिलोमेन अंधेरी ईस्ट जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां पाठयता. जेकब क्लोटिल्डा दल्मेदा आनी कुटुंब मुल्की अर्गां पाठयता. संध्या आनी शेर्ली कार्डोजा मणिपाल तशेंच मुरयमायेक अर्गां दिता. गिल्बर्ट जॅनेट सिक्वेरा परंपळ्ळी. सभार तेसावां हांगासर आमकां दिलेलीं आसात. सभार कुटुंबाच्या बरेपणा पासत मागूंक आज आमी प्रत्येक तावन उडासकार मागतांव. सुनील आनी प्रिमा कुवेट हांच्या तेसावा पासत, तिने संगाती पासत रिया पिरेरा बँगलोर मागणें सारता. तशेंच मागता आमी डोना पावल मचादो बरें काम मेळच्या पासत कामांत सुरक्षा आनी भद्रती लाभच्या पासत दुबायतावन. तशेंच मौरीस मोंतेरो सुरतकाल हाच्या कुटुंबाच्या विशेश तेसावा पासत आमी मागतांव. कुटुंबांत आमच्या अंतरलेल्या सरमोगाच्या सोय आमी आज उडास करया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज हांगासर प्रत्येक जावन कुटुंबाच्या अंतरल्या मोगाचो उडास काडून मागतात. जॉय देवादीन जॉय मोरस बेलतांगड्याच्या पासत, देवादीन हेनरी जी फुटाडो आनी सेल्ला लुईस कोक्रानी, देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा. पुलगत्रेंतल्या अंतरल्या पुलगत्रे सातम्या पासत आमी आज मागतांव. आमकां प्रत्येक जावन मागणें सारलां. सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट, जीवन आनी सारा मोरस निड्डोडी आनी ऑस्वाल्ड डिसोजा ओमजूर मागता आमी आज. देवादीन फ्रांसीस मिनेझस मिरा रोडू, सिरिल्ला नाजरेत मँगलोरू 40 आनी 6 वर्सां म्हणसो उडास काडून मागतांव. देवादीन जॉन डिसोजा काटेपाडला मागता आमी. देवादीन मायकल आनी कॅथरीन डिमेल्लो मुंबई मरणाच्या पयल्या वर्साच्या उडासाक आज आमी मागतांव. आम्ब्रोज रॉड्रिगस मिरा रोडू, देवादीन जॉन आनी सविता मिनेझस मिरा रोडू, देवादीन जुलियन आनी फ्लोरिन मिनेझस मिरा रोडू, देवादीन बनिफास आनी दुल्सिन डिसिल्वा मिरा रोड, देवादीन युस्टस आनी गर्टी पायस मिरा रोडू, देवादीन लॉयड डिसोजा रानीपुरा म्हयनाचो उडास, देवादीन सिरिल पत्रावो पेरमुदे, देवादीन ऑलिवर क्रिस्टोफर डिसिल्वा पडुबिद्री, देवादीन आलिस सावरो पुत्तूरू, देवादीन दुल्सिन पिरेरा मँगलोर, देवादीन वेनन्स निखिल क्रास्ता फजीर, देवादीन मॅक्सिम डिसोजा बँगलोरू मरणाचो 9व्या वर्साचो उडास, देवादीन रेमंड सिक्वेरा कंकनाडी, देवादीन जोसेफ आनी मेरी मोंतेरो वालेन्सिया, देवादीन लुडिना मोंतेरो 1.5 वर्साचो उडास वालेन्सिया तावनू, देवादीन स्टॅनिस्लावस आनी नॅन्सी डिसोजा काटेपाडला. कुटुंबांत अंतरल्या सोमेशाचो उडास कडून आज मागणें सारता. माउरीस मोंतेरो सुरतकाल,
आणि मरणाच्या महिन्याचा उडासकडून आज मी मागता हांव सामसन डिसोजा ब्रह्मावर ह्या तेसावा सवें आमची सर्व तेसावा आमच्या कुटुंबाची मागणी कितें आसात ते आलतरी समोर दवरून पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया. येसुचें प्रवेश गीत आमी गावया. 522 कोंकणी भक्ती गितां बूक 522 A17. कितने सोबीत मंदिर तुझे ये सोम्या दरबारांच्या कितने सोबीत मंदिर तुझे ये सोम्या दरबारांच्या So serlaleta Jien somya sangi Talis mochi or asheta Dishtauta che sergi Akitne sobi mandir tujhe ये सोम्या दरबारांच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मगाच्या भावांनो भयणीनो, सद्या काळाचो 8वो आयतार हाची देवस्तुती आमी संभ्रमतांव. थोड्याच दिसांनी आमी कृपेचो काळ, प्राजिताचो काळ या करेजमाचो काळ आमी म्हणटा तो आराम करता. बुधवारा दिसा येवच्या आमी गोब्राचो बुधवार ह्या सिंधीचो बुधवार म्हणटा त्या बुधवारा सवें करेजमाचो काळ आरंभ जाता. आनी ह्या वक्ता आयची देवस्तुती आमकां आमचेरच एक सत्रायेचो दोळो दवरच्याक उलो दिता. कितें सोडून आसा आमच्या जिवितांत तें सारकें करच्याक आनी ह्या मुखांतर हो कृपेचो काळ, करेजमाचो काळ आमी आरंभ करचो. खरोच आमकां एक भागी काळ जावच्याक सोम्याच्या मोगान आमी तिर रावूंक आमकां आदार जावच्याक ह्या पवित्र बलिदानान आमी सोम्याची कृपा मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक देवा विरोध, पेला विरोध आमी आदारलीं कितें पातकां आसात, चिंतनान जावं, शब्दान जावन, करण्यान जावन ती वळखून घेवया, बोगसाने मागया. पातकां आमची वळखून संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सर परवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदां सांबाळ मुली सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या खाकूत कर, सोम्या खाकूत कर, ख्रिस्ता खाकूत कर, ख्रिस्ता खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर, सोम्या खाकूत कर.
महिमा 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 देवा ओम सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वोपवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सौम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सौम्या देवा देवाचे शर्ये तू संसाराचे पाप करता आमची काकुत तू बापाच्या वशव्यात पोचला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू Krista एकलोस तो पवित्र एकलोस तो ईश्वर एकलोस तो प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, आमचो संसार तुझ्या मांडावळी प्रमाणे सोलून तुझी शांती आमकां फावो जाव आणि तुझ्या पवित्र सभेक सवस्थकायेन तुझी भक्ती करूंक मेळो. हो संतोष भोगूंक तूं आमकां निर्मी आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पयलें वाचप एकल्याच्या उलाण्यान फारकिले करीत ताची होगलीक उसारी नाका. शिरेकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हालेल्या चाळणेंतलो कचरो उरता त्याच बरी मनशाच्या उलाण्यान ताचे चुकी दिसून येतात. कुंभाराच्या आयदनांत भाट्यान घालून फारकितात त्याच बरी मनशाची परीक्षा ताच्या उलावण्यांत जाता. फळावरील रूख कसो वाडयला म्हणून कळोवन येता त्याच बरी मनशाची उतरावरील ताचें मन कळटा. मनीस उलोवच्या आदीं ताची वाखणी करिनाका कित्याक हीच हर एकल्याची परीक्षा. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख. सर्वेस्परा तुका थीन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका थीन वासूंक तुझ्या नावाची कीर्त गासूंक फावो. पांत्यार तूं समो आनी रातीचे तुझे विश्वासीपण वर्णूंक फावो महोनात देवा. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो. नितीवन कासरा माडा बरी वाडतलो
लेबनोनाच्या देवदारुका भाशेन वयर सरतलो सर्वेस्परा तुका धीन वासून फावो. सा पावलून कोरिंदकारांक बरयिल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणावंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतेली. जैतान मरणांक गीण सोडलें. ए मरणा, खंय आसा तुजें जैत? ए मरणा, खंय आसा तुजें कूस? पातकस मरणाचें कूस आनी नियमशास्त्रस पातकाचें बोळ. पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितेल्या देवाक जावं अर्गां आनी स्तुती. देखून भावानो, थीर रावा, दंडळ नाकात. सर काळी सोम्याच्या कामाक लबदोन रावा. सोम्या थंय रावून तुमी काडटात ती वावंट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. Olbaciane che trapori, sunsaran tumi पळजळतेल्या जिविताते उतर तुमी उबांदरतेल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू एक ओपारी तांकां सांगी लागलो. एक कुरड्यान आनी कुरड्याक वाट वर येतवे. ते दोगी कणयेंत पडचे नातवे. एक सीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो सीस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत आसले आडे तुका दिसना. कित्याक? तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातले तुवें तुज्या भावाक भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचे कसे? कपाट्या, तुज्या दोळ्यांत आसले आडे पयले काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतले. बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताज्या फळा वरवीं पारखी येता. कांटेरीचे अंजुरां काडूंक मेळनात वा सरांट्याचो दाखो कोंडूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतले खोटेपणूच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो,
बोवादलें एक गीत तुमच्या उडासांत आनी की आसूंक पुरो तें गीत अशें आसा. रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं, रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं, वात जळय तूं भावा. मोत उजवाडाय तूं, वात जळय तूं भयणी. तुमकां कळीत आसा. रात जाल्या जिवनांत वात जळय तूं, मोत उजवाडाय तूं. आनी मगाच्या भाव भयणीनो, आज आयची देवस्तुतीची वाचपां आमची मोत उजवाडावच्या, आमच्या जिविताचो काळोख पयस करून आमी ती खरी वात जिविताची पेटोवच्याक आमकां एक व्हडलो संदेश दितात. तो संदेश कसलो जावन आसा? आमी वाचता तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र 4:16 वळ. ह्या वळींत आयच्या देवस्तुतीचो संदेश आमकां पळोवंक मेळटा. 1 Timothy chapter 4 verse 16. सदांच तिरासाण सांबाळा, सदांच थिरासान सांबाळा, तुजेर आनी तुज्या शिकवणेचेर सत्रायेन दोळो दवर. तुजेर आनी तुज्या शिकवणेचेर सत्रायेन दोळो दवर. तशें केल्ले वरवीं तुकाच आनी तुजी शिकवणू आयकतल्यांक तूं बचाव करूंक पावतलोय. आनी तशें केल्ल्या वरवीं तुका मात्र न्ही, तुजी शिकवण आयकतल्यांकी तूं बचाव करूंक पावतलोय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगाच्या बाबून सांग पावल तिमोथेक सांगता, एक सत्राय दिता, तुजेरच एक सत्रायेचो दोळो दवर. सत्रायेचो दोळो आमी कसो दवरचो आमचेरच, ह्या संगती विशयांत आयची वाचपां आमकां भरपूर समजोनी दितात. थोडो नियाळ आज आमी करया. आदल्या हप्त्यान मगाच्या भाव भयणीनो आमी नियाळ केलो. आदल्या आयतारा दिसा सोम्यान आमकां सांगलें पेल्याची जर्ती करच्या विशयांत. हेरांची आमी जर्ती करता आसतना कसले संगती आमच्या घामादाम दवरचे म्हणून थंयसर आदल्या हप्त्यांत आमी नियाळ केला. आनी आज पेल्याची जर्ती विशयांनी आमचीच जर्ती आमी कशी करची, आमची जर्ती करची म्हळ्यार आमच्याच अंतस्करणाची जर्ती आमी करची. आमी सबार फावटी मगाच्या भाव भयणीनो सांगता आमच्या क्रिस्ती शिकवणेंत आमी सांगता की आमी चड पेला विशयान चिंताचे म्हणून न्ही. चड आनी चड पेलाच्या गरजो विशयान आमी चिंता जाय. सदांच आमी पेलाची सेवा करी जाय. हेरांचे कितें म्हणून चड आमी गामान हेरां तें दी जाय. आमकांच आमी चड आमच्या विशयान चिंतूंक नजो न्ही बेगिने. पूण ह्या संगतींत जें कितें आज जेजू आमकां सांगता, पेलाच्या विशयान न्ही पण तुजेच विशयान तुवें चिंती जाय. नंबर 1 तूं जाय जाय ह्या संगतीन. हेर संगतीन सोमा दुसऱ्यांक त्या गरजेन पावचे, तांकां आदार दिवचो, हें सकट आमी हेरा विशयान पयलें चिंतूं जाय. आमच्या विशयान मागीर स्वार्थांत आमी जियेव नजो म्हणून आमकां देवाचो सांगता. पूण मगाच्या भाव भयणीनो, जें कितें आज जेजू आमकां सांगता तातूंत आमी स्वार्थी जाय म्हणटा. स्वार्थी जाय म्हळ्यार पयलें आमी आमचेरच दोळो दवरूंक जाय, हेरांचेर न्ही. म्हणजे आमच्या अंतस्करणाची जर्ती करूंक आमी पयलें तयार जाय. आज आमी आयकलें सोम्याच्या त्या उतरांत 3 दृश्टांत जेजून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात. आमचीच आमी जर्ती करून, आमच्या अंतस्करणाची जर्ती करून कशें ह्या संवसारांत आमी फळादीक जावन जिवचें ह्या विशयान जेजू आमकां सांगता. लुका 6 आमी काडया. थंयसर 6 वर्सवर 30 आनी 9 वळींत पयलें दृश्टांत जेजू आमच्या मुखार दवरता. कितें म्हणटा? जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान आनेका कुरड्याक वाट वर येतवे. एका कुरड्यान अनेका कुरड्याक वाट वर येतवे. वर येतवे म्हणले सवाल जेजू सारता. एक कुरडो अनेका कुरड्याक वाट वरचें. काही म्हणी तुमी पळयलां गी, एका कुरड्याक वाट दाखय जाय दोळे सारके आसलेल्या मनशाक न्ही. चिंत्या एक व्यक्ती ताका रोड क्रॉस करूंक आसा, ताका दिसना. त्या वेळार अनेक लोक कुरडो येता आनी म्हणटा हांव तुका वाट व्हरून वता म्हणून.
मुखार जेजू कितें म्हणटा ते दोगी कणयेन पडचे ना तुवे ती दोगी कणयेन पडटात दोगी अवघड आसा पडटात मुखाचे भाव भयणीनो हे उतर जेजू आमकां कितें सांगता कोण तो कुरडो हांगासर कुरडो कोण तो एक कुरडो अनेका कुरड्याक वाट वचचो आसलो तो कोण सारकें आमी समजूंक गेला जाल्यार मुखाच्या भाव भयणीनो जेदवा आमच्या अंतस्करणाची जर्ती आमी करिना तोळ आमी कुरडे जाता आमच्या जिवितांत दोळे आमकां भायले दोळे दिसोंक पुरो पूण आत्मीक दृश्टीन आमी कुरडे जाता जेदवा आमचीच अंतस्करणाची जर्ती दिसपट्ट आमी करिना कित्याक आमचें अंतस्करण दाड्डें जाता आनी सोम्याचो ताळो आमच्या अंतस्करणाचो ताळो कितें आमी करीत जाय कितें करूंक नजो म्हूण आमकां सदांच जागोवंक सो तो ताळो तो आमी आयकूंक शकना आनी ह्या रितीन आमी कुरडे जाता जिवितांत कसले मेटां काडचे जाय म्हणून कसले निर्धार करीत जाय म्हणून आमकां कळीत जायना हें सुतर आमकां सांगता सान पौल कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4थ्या वचवरांत 4थ्या वळींत 2 Corinthians chapter 4 verse 4 सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात अविश्वासी मोती विश्वास नसलेलो भावार्थ नसले तसले मोती ह्या संवसाराच्या अधिपतीन कुरड्यो केल्यात सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळोवं नजो म्हणून कुरड्यो केल्यात मुखार हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसल्या क्रिस्ताच्या महिमे सुवार्थेच्या परजळांत परगट जाल्लें पळयोवंक ती सकनांत सुवार्थेक समज जाल्लें त्याचे वरवीं पळोवंक शकनात मोती कुरड्यो जाल्ल्या वरवीं सुवार्ता बरी खबर सोम्यान हाडून आयिल्ली ती पळोवंक शकनात सान पेद्रूचें दुसरें पत्र आमी पळयलें जाल्यार पयलो वचो 9वी ओळ कोण ते हे शेगून नात कोणा ते हे शेगून नात तो आणलो आनी कुरडो कोणा ते शेगून नांत तो आणलो आनी कुरडो पातकांतलो आपणाक धुवन नितळ केला म्हणलें तो विसरला पातकांतले धुवन नितळ तो जाला म्हणल्यार विसरला आणलो म्हळ्यार कुरडो एकच जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो कोणा ते शेगून नांत तो कुरडो म्हणटा सोम्यान आमकां फातकांतली धुवन नितळ केला आनी ताणें आमकां नितळ केल्ल्या वरवीं ताचे थंय आमी खरी क्रिस्त जिणी जिवंक शकता ती कृपेची जिणी आमी जिवंक शकता म्हणलें तो विसरून गेला आनी कसले ते शेगूण म्हणून इल्ले फाटीं गेल्यार आमकां तो सांगता 5वी वळी आमी पळयले जाल्यार दास पत्रांत 2 Peter chapter 1 verse 5 to 7 हेच पासत तुमकां व्हड उमेदीन वावरूंक पडटलें तुमच्या भवार्थाक शेगुणाक जणवाय आनी जणवायेक स्वनियंत्रणाक सोंसणीकाय आनी सोंसणीकाय भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायेक माया मोग पळोवंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर सान पेद्रू मस्तो शेगूण उल्लेख करता आमच्या क्रिस्त जिवितांत हे शेगूण भावार्थ शेगूण मेळा जाय ते शेगुणा समज जाले जणवायक स्वनियंत्रणाक सोंसणीकायक भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायक माया मोग हे शेगूण केदार आमच्या जिवितांत आसात मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याच्या उजवाडांत आसा नाजाल्यार कितलो उजवाड आमच्या भोंवती आसो आमी काळोखांत जियेता सोम्याचो उजवाड आमच्या जिवितांत आमी हेरांक दिनासतना रावल्या वेळार आमी काळोखांत जियेता आनी ह्या खातीर मोगाच्या भावनो भयणीनो अनेक रितीन आमकां देवाचे उतर उलो दिता आमी वाचता जोनच्या पत्रांत पयलें पत्र दुसरो वचवर 11वी ओळ 1 John chapter 2 verse 11 पूण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो काळोखांत आसा कोण आपल्या भावाचो द्वेष करता तो काळोखांतच आसा काळोखांत तो जियेता म्हज्या बाबरीनो कोणी व्यक्ती एक अनेकलाचे रागार रावता द्वेष करता अनेकला ते वायट चिंताप सदांच दवरता तो व्यक्ती काळोखांत आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक आमी असल्या त्या काळोखांत जियेता म्हणारे अनेकला ते बरेपण आमी चिंतना ताचे ते वायट आमी चिंता ताचे ते कसले अवगुण आसा तेच आमी पळोवंक आशेता देवाचे उतर म्हाका भाऊ सांगता हांव ग्रेस्त म्हजे ते जाय तितले सक्कड आसा म्हाका कितेंच उणें ना असला चिंतपांत जिवसो व्यक्ती
या म्हजे ते ओडवड थालेंत आसात म्हजे ते म्हाका जाय जाल्यार सक्कट आसा असले वडपणाचे चिंता आठवून व्यक्ती काळोखांत आसा कुर्डो तो जावन आसा म्हणजे सत देवाचे उदर आमकां उगडाप करता की मनीस कितलोय ग्रेस जावं कितलोय व्हड जावं कितलें स्थान मान ताका आसो तो नश्वास जावन आसा ह्या संवसार जिवितांत देवाच्या आदारा विने तो कितेंच करूंक शकना रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 19 to 23 तूं कुर्ड्याचो वाट दाखयणार काळोखांत सस्पतल्यांचो उजवाड तूं जावन आसाय काळोखान सस्पतल्यांचो उजवाड नेणाऱ्यांचो कुर्ड्यांक वाट दाखोवचो तूं जावन आसाय तुजी अस्मिताय तुजी आयडेंटिटी सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक सांगता सभार जाण ह्या संवसारांत कुर्डेपणांत आसात ब्लायंड स्पॉटांत जिवन आसात सभार जाण ह्या संवसारांत अनखरांत आसात वायटा वळख जावन जिवन आसात पूण तसल्यांक खरी वाट दाखोवचो तूं जावन आसाय हे तुजे अस्मिताय वळखून घे मुखार काळोखान सस्पतल्यांचो उजवाड नेणाऱ्यांचो शिकोणदार आनी ल्हानाचो मेस्त्री म्हूण तुका खात्री जाला कित्याक नियमशास्त्रांत तूं जाणवायेचें आनी सताचें स्वरूप देखताय तर हेरांचो शिक्षक जाल्लो तूं तुकाच कित्याक शिकयनाय हेरांक शिक्षक जाल्लो तूं दुसऱ्यांक शिकोवंक तयार आसाय तर तुकाच कित्याक तूं शिकयनाय म्हळ्यार सवाल मोगाच्या भावने थंयसर जाता पयल्यान पयलें आमकांच आमी शिकोवंक तयार जायचे कुर्डेपण कितें आमच्या जिवितांत पळयलां ताकाय एक आई सर्जरी गरज आसा कसली आई सर्जरी कसली आई सर्जरी म्हणटात तुमी EYE सर्जरी न्ही कॅपिटल आई सर्जरी देव आमकां पळयता ही कॅपिटल आई सर्जरी करूंक देवाचे उतर आमकां स्पश्ट सांगता ही आई सर्जरी म्हजीच सर्जरी हांवें करूंक जाय म्हज्या अंतस्कराची जरती हांवें करूंक जाय आनी ती कशी करची म्हणून आमकां देवाचे उतर सांगता किर्तनाचो ग्रंथ आमी वाचलो जाल्यार 130 आणि 9 किर्तन बोवापुरबाचें किर्तन ते सगळे तुमी वाचात आनी 2 वळी आमी आयकुया 20 आणि 3 आणि 20 आणि 4 ही आई सर्जरी करची जाल्यार मोगाचें न्हू आमी आई डॉक्टर लागीं वचा जाय आई डॉक्टर दोळ्यांचो डाक्टर न्ही कोण तो डाक्टर थंयसर बरयलां पळया Psalm 139 verse 23 to 24 देवा म्हजी परीक्षा कर देवा म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे आणि म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी तपासणी कर म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिन्हां वळखून घे आणि म्हजी चिंतना वळखून घे हांव वांकडे वाटेन चलतांगी म्हूण पळय हांव वांकडे वाटेन चलतांगी म्हणून पळय आनी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलोन व्हर आणि ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलोन व्हर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाचें किर्तनकाराचे कितल्या पुरब्याचे मागणें पळया देवा म्हजी परीक्षा कर म्हणटा तो म्हजी परीक्षा कर म्हज्या काळजान कितें आसा तें पळय कितें म्हज्या जिवितांत वांकडें आसा तुका नाफो जाल्लें आसा तें म्हज्या जिवितांत तें काडून उडय कितें मेळेपण म्हजें तें आसा तें तूं काडून उडय आनी त्या सताच्या मोगाच्या उजवाडाच्या वाटेन तूं म्हाका चलय मोगाच्या भाव भयणीनो हें जाय जें आमचें मागणें ही जावन आसा आमची आई सर्जरी हर एक दिसा आमी करची ती न्हिदोंगच्या वेळार म्हाका अंतस्कराची जरती आमी करचे म्हळ्यार हें जावन आसा हांवें म्हाका अशें विचारचें आज खंयच्या संगतींत म्हज्या जिवितांत हांव सुकोवन पडलां कसले त्या वायट चिंतनाक आज वळख जाला कसले ते शब्द म्हज्या तोंडांत जावन आज हांवें उसारल्यात देवाक मानवना तसले शब्द खंयच्या संगतीन हांवें हेरांक म्हज्या भावा भयणी दुखयलां आज म्हज्या कामांत खंयच्या संगत वेळा रितीन हांव सुकोवन पडलां म्हाका न्हू जर हे ल्हान ल्हान सवाल आमकां आमी विचारता सोम्याक आमच्या जिविताची परीक्षा करूंक आमी सांगता सोमी आमकां आमच्या त्या कुर्डेपणांतल्यान भायर हाडटा खंयच्या संगतीन आमी खरेंच कुर्डे आसा म्हूण तो आमकां कळीत करता आनी ताच्या उजवाडान तो आमकां भरता तातूंत किर्तन म्हणटा किर्तन 119 18 वळ आमी वाचले जाल्यार तो म्हणटा उगड सोम्या म्हजे दोळे सोम्या उगड म्हजे दोळे कित्याक तो म्हणटा उगड म्हजे दोळे कित्याक हांव कुर्डो जावन आसा
सभा संगती म्हज्या जिवितांत हांव सारक्या रितीन पळोवंक शकना. सोम्या उघड म्हजे दोळे. आमचे मोगाच्या भाव भयणींनो मागणे हर एक दिसा जायजे. सोम्या उघड म्हजे दोळे. आज दुसरे मोगाचे दृश्टांत आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. सोम्यान आमकां आज नियाळ करचे दिसले. लुका सोवांजेल 16:40 वळ आमकां सांगता. लूक चॅप्टर 6:40. एक शीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, एक शीस आपल्या गुरु प्रास व्हरतो न्ही, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शीस आपल्या गुरु सारको जातलो. आपल्या गुरु सारको जातलो. मोगाच्या गुरु आनी शीस हें दृश्टांत जेजू आमच्या मुखार दवरता. असो अर्थ कितें? हांवें फुडें चिंतूंक पडलो. जर तर एका इस्कॉलान प्रिंसिपल सांगता फाल्यां हांव न्हू टिचर आनी सक्कल भुरग्यांच्या जाग्यार कदेलार तांच्या त्या बांकार बसा जाय डेस्कार आनी भुरग्यांनी एक एकल्यान ते टिचींग करूं सुरू करीस अशें सांगलें जाल्यार त्या इस्कॉलाक भुरग्यांक तुमच्या धाडटात गी धाडटात गी कोणी धाडची ना. कित्याक खरें आमकां कळीत आसा की भुरग्यांचो पात्र थंयसर शिकप जोडचे न्ही. शिक्षक थंयसर आसा, टिचर्स आसा, तांणी दुसऱ्यांक शिकोवचे. हे रोल्स करूंक जायना, बदलूंक जायना. पूण मुखाच्या बाबतींत जेजू आमकां हें कित्याक सांगता? हाचो उद्देश ह्यो जावन आसा की सभारपोटी आमी आमच्या अंतस्करणाची जर्तीक सारक्या रितीन करिना जाल्यार आमी केदाळा भुरगीं जावन आसा जाय या स्टुडंट्स जावन आसा जाय तो वेळ आमी शिक्षकाचो पात्र घेता. आमी रोल्स उलटा करता. सभार संगती आमच्या जिवितांत आमकां शिकोवंक आसात ते आमी विसरून सोडटा. ते मात्र न्ही मोगाचे अनेक सांगत आसा म्हज्या जिवितांत म्हाका शिकोवन कोणा तावन मेळटा, खंय तावन मेळटा ही आमी समजूं जाय. जेजू सांगता आज आमच्या जिविताची सता आमी खंय तावन समजून घेता, खंय तावन आमी शिकता. थोडे जाणांक जावंक पुरो सभा संगती कळी जातात टेलिव्हिजना मुखांत एका उपरांत एक प्रोग्राम पळोवन आसतात आनी ताचे तावन सभा संगती शिकता. थोडे जाणां मोबायल तावन थंयसर आसल्या विविध कार्यक्रमा मुखांत. पूण म्हाका खरेपणी आमच्या जिवितांत आमी उजवाडान चला जाय तर आमकां गरज आसली ती सता आमकां शिकोवंक मेळची जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत हांव न्हू पवित्र पुस्तक आमकां खरी वाट दाखयता जिविताची. आनी ह्या खातीर किर्तनकार सांगता किर्तन 119:11 वळींत आमी वाचले जाल्यार तुजे विरोध हांवें पाताक करिना जावच्याक तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव जगोवन दवरता. मोगाच्या भावनो भयणीनो दिसपरते देवाचे उतर वाचून आमी नियाळ करता आसतना आमचे ब्लायंड स्पॉट्स कितें म्हूण आमकां कळीत जाता. मात्र न्ही त्या ब्लायंड स्पॉटाचेर आमी जैत व्हरून सोम्याच्या त्या वाटेन सोमकोवंक आमकां आदार जाता. खंयची ती वाट सोम्या आमकां उगडापे करता तें आमकां कळीत जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें जावन आसा मोगाचें दुसरें दृश्टांत सोम्यान दिलें. आनी तिसरें जावन आसा लुका सोवांजेल 16:40 पयल्या वळींत 40 दुसरी वळ आमकां सांगता. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना कित्याक? किसर तुका दिसता आडें दिसना कित्याक? किसर आनी आडें दोळ्यांत आसले ही एक दृश्टांत जेजून आमच्या मुखार दवरला. असो अर्थ कितें मोगाच्या भावा भयणीनो? हे आमी वाचता आसतना थोड्या फावटी आमी चिंतूंक पुरो म्हज्या दोळ्यांत एक ल्हानशें किसर आसा, उरलांच्या दोळ्यांत एक आडें आसा. पूण हांगासर सोम्यान सांगले उतराचो अर्थ हेरांच्या दोळ्यांतले आडें आसा की ना म्हूण पळोवंक न्ही, पूण म्हज्या दोळ्यांत कितले व्हडले आडें आसा ते हांवें पळोवच्या खातीर सोमी म्हाका सांगता. आनी ते आडें म्हज्या दोळ्यांत हांव पळयत आसतना ते हांवें कशें काडचें ह्या उतराचेर हांव चिंता पाठयत आसतना म्हाका 3 संगती म्हाका कळीत जाले. म्हटल्यार हांव तुमच्या मुखार दवरता. आमच्या साद्या जिवितांत कुटुंबा जिवितांत भोव गरजेचें हे आमच्या जिविताचे आमच्या दोळ्या मुखार आसचे ते आडें आमी काडत जाय तर हे 3 संगती. पयलें जावन आसा म्हाका न्हू आनी एकलें तें आसचें तें बरेंपण आमी वळखून घेवचें. इंग्लिशान एप्रिशिएशन म्हणटा आमी. आनी एकलें एप्रिशिएट करचें. सभा संगती हर एकला तें बरें आसा तें आमी वळखून घेवन ताका उत्तेजन दिवचें, प्रोत्साहन दिवचें भोव गरजेचें. मायकला सांग पुरो एकलो नवार्धीक लेखक H.G. वेल्स म्हणून ताच्या ऑटोबायोग्राफीन ताणें बरयलां एक घडीत ल्हान प्रायरच ताका सुमार 14-15 वरां काम करीत जाय पडलें.
एका दुकानान तो काम करनासलो स्टोर मार्केट काम करता आसतना इतले ताका कश्ट जाल्ले की तेजें जिवीतच नाका म्हणल्यार बरी ताका भोगुल्लें आनी ह्या वेळार त्या दुखू तो ताच्या आवयक सांगता म्हाका जेवचेंच नाका म्हूण जाता हे कस म्हाका सोसूंक जायना म्हणून पूण उपरांत ताच्या एका टिचरीक तो हे संगती बरयता अशें अशें म्हाका भोगता म्हणटा आसतना ताची टिचर ताका सांगता कितलें वर्तेपण ताच्या जिवितांत आसा कसले सकट थालेंता देवान ताका दिल्ले आसात हे ताच्या उडासा करता उत्तेजन दिता प्रोत्साहन ताका दिता आनी तें प्रोत्साहन तो उत्तेजन जोडिल्लो H.G. वेल्स इंग्लंडाचो हो एक लेखक फामाद लेखक 1866 इस्वेतान 1946 पर्यंत जेयल्लो तो सुमारे 30 वर्सां जेयल्लो 600च्याकय चड बूक आनी लेखनां ताणें बरयलीं इतलो फामाद तो लेखक जालो सबार प्रशस्तीन जोडलो आपलें जिवीतच नाका म्हणल्यार बरी चिंता आठयलो तो एका टिचरीच्या त्या उत्तेजना मुखांतर संवसारांत एक नवार्थीक मनीस जालो मोगाच्या बाबरीनो आमच्या जिणेंत आसलें तें बरेंपण ती बरें शगून बरी तालेंतां कितें आसात ती चड आनी चड उजवाडाक येतात फळादीक ती जातात हेरांतावन आमकां मेळ्ळ्या त्या उत्तेजना मुखांत प्रोत्साहन मुखांत आनी हे आमी हेरांक आमच्याच कुटुंबा सद्यांक हर एकल्यांक भरपूर रितीन दिवंक फुडें सरूंक जाय दुसरें मोगाच्या बाबरीनो थोडे पूण कितें जाता हेरांत आमी पळयत आसतना ताका आमी एक मोटीव लायता म्हळ्यार उद्देश कितें म्हूण आमी पळोवंक वता अशे खातीर ताणें अशें केलां जायचें ह्या खातीर तशें करता जायचें अशें एक तराची चिंता आमी वती दाडयता आमी मोगाच्या बाबरीनो मोटिव्स तांकां दिवच्या बदला उद्देश घालच्या बदलाक बेनिफीट ऑफ डावट दिवचें कितेंय जावं ताच्या मतीन हांव ताचेर क्लियर करता बऱ्याक ताणें केलें की वायटाक केलें म्हाका कळीत ना हांव ताचे कडेन उलोवन तें कितें इत्याद करया बेनिफीट ऑफ डावट आमी म्हणटा भोव गरजेचें मोगाच्या बाबरीनो आनीकल्यान ह्या खातीर केलां कोण ना ह्या खातीर केलां कोण ना म्हूण सांगून ताचे वयर आमी एक्शन लावचे बदलाक आमचें उलोवणें आमचें सळावळू नितळ जायचें निर्मळ जायचें कोणाचेरी बदलाम घालचें तसलें जावन जो तिसरें मोगाच्या बाबरीनो कोणाकी तिदवूंक आसा जाल्यार गरजेची तिदवून हर एकल्यान जायचें कित्याक हर एकले आमी सुकोवन पडटा हर एकल्या ती सूख करतात तिदवून सारके रितीन जाल्यार मात्र आमकां बरें जावंक साध्य जाता पूण ती तिदवून आमी कशी दिता हें गरजेचें करेक्टींग समवन वीथ कंपॅशन कनवळायेन दिवची ती तिदवून आनीकल्याच्या त्या मोगान ताचें बरेंपण आशेवन दिवन तिची तिदवून तसली तिदवून मोगाच्या भावभयणीनो आनीकल्या व्यक्तीक वयर हाडटा ताचें जिवीत फळादी करता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज समय लागी आमी मागया आमच्या अंतस्करणाची फावो ती बरी जप्ती करून आमच्या त्या कुर्डेपणांतावन आमी भायर येवंक एक नितळ निर्मळ जिणी ह्या संवसारांत आमी जियोंक जेजून म्हणली ती उतरां माथेव सवांजेल 5 वसवर 8 ओळ नितळ मनाची ती कितली भागी ती देवाक पळयतली आमच्या जिवितांत आमी सोम्याच्या त्या मोगांत रावून सोम्याच्या कुर्पेन जियोंक आशेता हांव तर आमकां आमी सोम्या मुखार ह्या वेळार दवरया सोम्या जेजू तुज्या उतराचो उजवाड तुवें म्हाका आज दिलाय तुज्या उतरा मुखांतर म्हज्या जिविताचें कुर्डेपण समजून घेवन हांवें तुज्या उजवाडान कशें जियेचें म्हूण तुवें म्हाका कळीत केलाय सोम्या म्हजेर सत्रायेचो दोळो दवरूंक तुजी कृपा म्हाका दी एक नितळ निर्मळ काळी सोम्या तूं म्हजे तेर आस तुज्या उजवाडाच्या वाटेन दिसपट तें सोमकूंक सोम्या तुजो आदार लाभय सो जियेताय रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमेन सगळे आमी बिरावया भवार्थाची उसारण्यात आमी करया सतमंता देवाक सरपदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र वरवीं गर्भेत जल्मलो अवकाळ जल्मलो पावसा पदकांत सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो सर्पदा बापाच्या उजव्याक बसला तेन्ना जिवांची मेल्ल्याची सत्य करून येतलो सतमंता कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जीवन पावन ससनाचे जीवित आमेन सोम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक मोची
बोटां सरून तुका हाडूं येता उडो दाका सोरो तेरी तुझ्या मोगाची ये सोम्या तुका दिव कितें हांव सांगपारीक मोची हाता बोटां सोरून तुका हाडूं येता उडो दाका सोरो तेरी तुझ्या मोगाची मुझे है जीवन केलाय ते पावन पोविता मारुत्रान तुझा मुझे है जीवन केलाय ते पावन पोविता मारुत्रान तुझा म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचे बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावा सोवे आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावन दी म्हूण आतां आमी मागया हे तुमच्या आदले बलिदान आपल्या महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र भावाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटूंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी ताकाचो वायन तुनसो आमच्या हातांनी घालताय तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम सरकार आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो इतले कानवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सदवंदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचे सवें तुका मानूंक पातक माल सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतेन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय आदावन तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कुरपेची देणी होगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 el balanzo सर्वेस्पोर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे सर्वेस्पोराचे नावे येता ताकाचे ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे ऊन सर्गी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची
तेच पोरी जवान जतस त्याने कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नेक खरराचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेछाक तुमचे पसोत आणि समेस मनशा पसोत ते वारू उतले हे म्हज्या उडासाक करात Pavartaso good pergatuya जिसू मेलो जिसू जीवन झाला जिसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आणि हो जिविताचो उंडो आणि सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आणि तुजे सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आमा समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव सर्वेस्पुरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुद्दां व्हरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव अवंकारी मरिये देवाचे माये सांगाती भगीवन जुजे तिजो निस्कळंक पोती भगीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मनवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेल्या बक्षिताव तशी आमची बातकां बगूस आनी आमकां गाळ्यांत पडूं दिनाका पण वायटांतली सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारांतली खाजाच्या धरुणायंतली आमकां तूं निबार दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेज सांग शांती समाधान दियेन एकवटान सांबाळ जो जेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सवय आसो माय म्हाका सगुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाची शेळी संसाराची पकडतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराची पकडतेले आमची काकूत कर
देवाचे शेळिये संसाराची पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती दी पळय आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत कुर्सार मरोन पुनः जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूडन रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमीन. Ismoci somiya gaita tuji mahima bovoda trega rakta tuja enya Ismoci somiya गायता तुझी महिमा उक्ते दुरुंदा दुर्बळे भीडा येण्यान तुझ्या तळ्या प्रार्थुया. काकुलदारा बापा सोडवून दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केले आहे जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या ससनाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. ನಿರ್ಗಮನ ಗೀತೆ ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 217 F1. ओ विसब्दच्या ओ स्वरा आम्ही सल्या संसारा उष्टी सां जिविता खाना सल्या संसारा एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सतानी तिचे वाटे निर्सोलो सौम्यादी आधार समाधान संतोष आणि दुःख घेऊन आम्ही सल्या संसारा कष्टामध्ये बरोबसन सल्या संसारा एका ताळ्यान सर्यामी मुक्ता सदानी तिचे वाटे